गजाल आसा की महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीन आमचो अजून तेंकोय काडूंक ना. आमी वेलकम करता तेंच्या डिसिजना खातीर. बाबसुदीन ढवळीकर हांच्यांनी म्हटलां आनी म्हाका खबर आसा तांच्यांनी, कारण खूब सिनियर मंत्री आसात, ते खूब वर्सां आमदार मंत्री उरलेले आसात. तांच्यांनी अजुनूय बी सरकाराचो तेंको काडूंक ना. जरी म्हटलें काही तांचे आमदार आमच्या कडेन आयले, तेंच्याहून स्वतांनी तेंच्यांनी आमच्या मदीं प्रवेश केलो, तरी सुद्दां आसतना तेंच्यांनी एक स्टेप जो घेतलो की आमी लोकसभेचे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचे ना. हांव वेलकम करता तेंच्या डिसिजनाचे. ही एक विजन आसलेले लिडर, तांकांय खबर आसा तेन्ना केंद्रांतल्यान हेज्या मोठ्या प्रमाणात गोंयाक मदत पयली फावटी जाता. हांवें म्हटलां MGP आमकां लोकसभेक सपोर्ट करता, ओके, ही बरी गजाल आसा. म्हटलां लोकसभेक आमी वेलकम करता, तांचो आमकां सपोर्ट आहा ह्या विशयाचेर. ताज्याच पार्टी मदीं ताज्याच पार्टीन जर तेजे दोन आमदार फुटून जेन्ना तूं आतां तुमचेर कोणी दोग जाण फेरे येता म्हणल्यार तूं नाका म्हणटलो. आमी वेलकम केलें तांकां. दॅट इज सो. ओके, ऑफकोर्स आमकां वी नीड टू एकोमोडेट अनदर कलीग, दॅट्स वाय वी हॅड ड्रॉप्ड. तांच्यांनी जो नितीन गडकरीन जो हे केला तो म्हाका दिसता महाराष्ट्रांत केल्लो आसा. येस येस. काही बाबतींत जेन्ना आमी विकासाच्या दृश्टीन वता, जेन्ना विजन पळयता, एखादो आमदार जेन्ना पळयता की आपल्या मतदारसंघाचो विकास जावपाक जाय, आपल्या मतदारांचो विकास जावपाक जाय, जे पावल विकासाच्या दृश्टीन मारता किंवा मतदारांचो विकास लक्षात घेवन मारता आसत जाल्यार त्या दृश्टीन आमी वेलकमूय करपाक जाय. आनी गोंयांत तेज्या वेळी तेंच्यांनी दोगांयनी डिसिजन घेतलें हें आपल्या मतदारांक लक्षात घेवन घेतलेलें डिसिजन आसा. ताज्या खातीर तेंच्या मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंट तांकां दिसलें की थंय रावन आपल्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट केन्ना जावची ना, आपल्या मतदारांची डेव्हलपमेंट केन्ना जावची ना. ताज्या खातीर तेंच्यांनी जे पावल उचललां तें आमी वेलकम करता. आनी डेफिनेटली त्या दृश्टीन तेंच्या फाटल्यान आमी भक्कम रावतले. तेंच्या मतदारसंघात किंवा तेंच्या मतदाराच्या बाबतींत विकास करपा खातीर आमी बरोबर आसतले. आमी म्हटलां विकासाच्या फाटल्यान, विकासा खातीर येयल्ल्या लोकांच्या फाटल्यान डेफिनेटली विकासा खातीर जे लोक आमच्या बरोबर आयल्या, ओके, तांच्या फाटल्यान आमी बरोबर आसतले. गोवा फॉरवर्डाचे दोग जाण तुमकां येवपा सांगूंक गेले अशें कांय ना. गोवा फॉरवर्ड ही पार्टी आमची अलायन्स पार्टनर आसा आनी गोवा फॉरवर्डचे लिडर विजय सरदेसाय हे म्हजे बरे मित्र आसात. ताजी पार्टी ताजी स्ट्रॉंग आसा. तांणी सांगलां की तांचो बॉन्ड जो आसा हो इंटॅक्ट आसा आनी ताज्या खातीर हे सरकार चलयता आसतना विजय सरदेसाय हे उपमुख्यमंत्री आसा आनी प्रत्येक डिसिजन्स हे जे आसा हे बरोबर घेवन वता. आनी विजयान पुराय म्हणजे लोकसभेच्या दृश्टीन उत्तर गोंयांत, दक्षिण गोंयांत आमकां पुराय सपोर्ट केल्लो आसा. दोनूय कडले कॅन्डिडेटाचो फॉर्म भरपा खातीर दोगूय जाण आमचे कडेन बरोबर आशिल्ले. ते फुटोन बिटोन येवपाचें कांय ना. तेंची पार्टी स्ट्रॉंग जावची तेंच्या दृश्टीन ते प्रयत्न करीत.